मोगाचे बाबणीनो, शुभ वर्तमान आमी देवचे खोल एक भाशेन भावना आमकां दिसती पडल्यात. देवची यात्रा सोंपोवंक आयल्या, तो ह्या शारांत पावला आनी पावतो तो दुख्खां घडयता. कित्याक जाय म्हाका दिसता दोन कारणां आसात. पयलें म्हणजे जेजू तांचे पासत आयलो देवाचो मोग दाखोवंक, देव तांचो कितलो मोग करता तांकां सांगूंक, आनी तांणी उतरांनी आनी कोरण्यांनी तांकां मोग दाखयलो. पूण जुदेवांनी, अधिकाऱ्यांनी, धर्मशास्त्रांनी ताची मनां काळजां बंद दवरलेलीं. देखून जेजूक एके भाशेन वायट दिसता. तो तांचे पासत आयलो आनी तेन्ना ताका स्विकारूंक ना. दुसरें कारण म्हणजे जेजू फुडें पळयता, थोड्या वर्सांनी ह्याच लोकांक खूब खूब कोश्ट सोसूंक पडटले, दुस्मान येवन तांकां खूब पिडापेट दितले म्हणून जेजूक एक वायट दिसता. देखून जेजू रडटा. जेजू आमकां आमच्या काळजान येवंक सोदता, पूण ती आमच्या काळजाची घराची खिळी भितर आसता, भायर ना. तेन्ना आमच्या काळजांत तो मारता, तो दारार मारता, म्हणटा म्हाका तुमच्या काळजांत येवंक खोशी आसा, हांव शांतीचो कुंवर, हांव मोगाळ. पूण आमी भितरल्यान तें दार उगडूंक जाय. तो ही ही हे भावना आमच्या मनान दवरया. तेन्ना आमच्या जेजू दारार मारता, आमी भितरलें आमी आमी ताका दार उगडून ताजो स्वागत करुया.